COVID-19 is not over yet, hence people should compulsory wear masks and also use sanitizers and wash their hands regular. One must maintain 100% hygiene and also maintain social distancing. This is what the Chief Minister Dr. Pramod Sawant said to all the Goans. Chief Minister also said that now Goa has almost opened up most of the economic activities. However, people should be careful in every move we take. Listen in. नमस्कार. कोविड-19 अजून सोंपूंक ना. ह्या व्हायरसाचे अजून वॅक्सिनेशनूय येवंक ना किंवा ताका पूर्णता ट्रिटमेंट हो मेळूंक ना. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन 2 दिसां पयलींच परत एकदां समेस्त देशवासियांक उलो मारला की कोविड-19 पासून आमकां खबरदारी घेवपाक जाय. म्हणूनच हांव म्हज्या सगळ्या गोंयकार भावा भयणींक सांगपाक सोदतां, आमकां आजुनूय खबरदारी घेवपाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी मास्क वापरप, सॅनिटायझर वापरप आनी परत परत साबणान हात धुवप हें गरजेचें आसा. आमकां कोरोना व्हायरसा पासून पयस रावपाक जाय. आपल्या घरात किंवा आपल्या संपर्कात कोणी जर पॉझिटिव्ह आयला आसत जाल्यार तेजो आमी दुसरेच दिसा वचून संपर्कात आयिल्ल्या सगळ्या लोकांक आनी आपल्या घरांतल्यांक टेस्ट करूंक लावप गरजेचें आसा. आयजूय बी आमच्या सगळ्या प्राथमीक आरोग्य केंद्रांनी आमी मोफत टेस्ट करता. मोफत ट्रिटमेंटाची फॅसिलिटीज आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेज, ESI हॉस्पिटल, SD हॉस्पिटल फोंडा आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मरगांव हांगासर एवेलेबल आसात. आमचे सगळे दोतोर तुमची बरी काळजी घेतले. म्हटल्यार तुमी जर चुकून पॉझिटिव्ह आयले आनी होम आयसोलेशन ऑप्ट केला आसत जाल्यार 17 दीस घरान रावप हें गरजेचें आसा. कारण जेच्या पासून तुमी तुमच्या फॅमिलीकूय वाचयतले आनी इतरांकूय बी कोरोना व्हायरसाची लागवड जावची ना ती खबरदारी घेतले. आयजूय बी जर कोण कोविड टेस्ट तुमकां खंयच्या हॉस्पिटलांत करिना म्हणटा आसत जाल्यार तुमी 104 ह्या नंबराचेर डायल करपाक शकता किंवा आमचे एपिडेमियोलॉजिस्ट डॉक्टर उत्कर्ष हांचो नंबर 9011 025 052 हाजेर तुमी संपर्क सादपाक येता. आनी प्रत्येकान म्हणजे आपल्याक दुबाव आसत जाल्यार टेस्ट करून घेयात. जरी पेशंट उणे जाले आसत जाल्यार सुद्दां आमकां खबरदारी घेवप, काळजी घेवप किंवा येता त्या दिसांनी म्हणजे वेगवेगळ्यो फेस्टिवल्स आसतले, वेगवेगळ्यो कार्यावळी आसतल्यो, वेगवेगळी लग्न आसतलीं, वेगवेगळे कार्यक्रम आसतले. पण ह्या सगळ्या कार्यांनी, सगळ्या कार्यक्रमांनी आमी सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करपाक जाय. कंपल्सरी मास्क वापरपाक जाय आनी सॅनिटायझर हो परत परत यूज करपाक जाय. समेस्त सगळे म्हजे गोंयकार भाव आनी भयणी ह्या कार्यांत सगळे जाण कोरोनाक हारोवपा खातीर आमी तुमी सगळे जाण मदत करतले अशी अपेक्षा करता. देव बरें करूं. It's a Goa 365 Bureau Report. South Goa District Congress Committee members along with their block presidents burns the effigy of Damu Naik outside the BJP South District headquarters in response to his uncalled provocation calling "Go and settle abroad abibs." Listen in. Hi, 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 hi. BJP सरकार हाय हाय. Hi, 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 hi. BJP सरकार हाय हाय. जब सीएम डरता है, पुलिस को आगे करता है. जब सीएम डरता है, पुलिस को आगे करता है. जब सीएम डरता है, पुलिस को आगे करता है. हाय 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 हाय. दामू नाईक हाय हाय. हाय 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 हाय. दामू नाईक हाय हाय. आमची गोंयकार भाव भायर परदेसा हाय खरे बेश्ट मजा करूंक गेले नाही, काम करपाक गेले. कित्याक हेंचेडेन सिरीयस दिवपान आमच्या भुरग्यांक ते रेस्पेक्टान सिरीयस कोताय आनी आपली फॅमिलीक आपल्या बायल भुरग्यांक हांगा पयशे धाडटाय. आनी हे टेनंट न्हू हेंचे भशेन हे भाटकार जे भायर आहाय ते तांकां हांगा होता घर आसाय, भाट आसाय, पूण परदेसा फकत पोटा लागून गेले. हेंकां हें मुडपाक हें शब्द काडपा पासून म्हाका लज दिसता. हें मुडपाक हेजे दाखोवन दिता हो मनीस इनोसेंट. हो परदेसाक केन्नाय टुरा पासून गेलो नासतलो. ताका आमी भायर गांवां पयलां, भारीन गेलो, अमेरिका गेला. हे आमचे गोंयकार जे थिंग काम कोताय ते
आपणाचो गोंयचो दीस म्हूण पाडटाय सगळीं गोंयकार एकठांय रावन एक स्टेजीचेर रावन कोंकणी भाशेची कांत्र म्हणून तो दीस समजता. तेच भायर हे म्हाका दिसता हे आमचे भुरगे भायर आसाय परदेसाक काम करताय तेंकां म्हाका स्वता आमच्या उंच नॉलेज तेंकां आहा गोंयची पॉलिटिक्साची. कित्याक तेंकां सोशल मिडियाचेर आसा सकाळ फूड ईमेल पेपराचेर ते वाचताय आनी ते सगळे अपडेट आहा तेंकां. ते केन्नाय गोंयचो मोठो प्रश्न जाता अन्याय जाता गोंयकार ते आमकां फोन करून अरे कितें चल्लां गोंयांक तुमी कितें करया मरे गोंय सांबाळाय म्हूण अपॉलॉजी मागून आपूण चुकलो म्हणून सांगून दिवपाक. कित्याक हें उतर विड्रॉ करपाक जाय ताणें. कित्याक हें उतर विड्रॉ करना जाल्यार आमी केन्नाय वगैरे रावपा न्हय ही चड व्हड फुडें वतले. कित्याक हो इशू जावन आसा. कित्याक आयज तरी भारत देश आनी गोंय सरकार चलता जाल्यार हें आमचे भायल्या लोकांचेर जे ते थिंग जोडून रेमिटन्स धाडटाय ते पयशां पुसतात हे मात हेको पयशे करपाक. I'm still working for the last 51 years at sea. I'm still working. How can somebody say that we are frogs? I've never heard this name frog for the decades. My ancestors were seamen. My whole family is seamen. You think we are frog jumping from here to there? And what will you call these people who are working ashore? On shore, what will you call them? Give them some names. And I will tell you how hard it is to work on a ship, to work for 12 to 14 hours, the hard-earned money we are coming and feeding our family, and the revenue what is coming from our seamen is feeding the government of India and government of Goa. And I can say something that the people who are saying this type of harsh things is useless. I can assure you that we are not frogs. Give us some good names because they will benefit on us. काँग्रेस पार्टी आम्ही दामू नायकांकडे स्टेटमेंट केला की गोंयकार सीएम म्हणजे गोंयचे सीमेन आणि तेच परी गोंयचे भायले देशांत आसात ते सगळे बेगमू आम्ही हेचे निषेध करतात आणि मागतात त्यांना जाता तितले बेगीन उतर फाटी घेवचे म्हणून. कित्याक गोंयचे गव्हर्मेंटाचे स्टाफाक हेच आमचे भायर लोक आसात ते फॉरेन एक्सचेंज हाडटात तेजे उस्तार आमी गव्हर्मेंट चलयताय ते चिंतपा जाय बॅकमुडीस न्हू पयले. आजी तुमकडे खबर आसपा ना आजीच गोंयची बीजेपी सरकार म्हणटी इंडियाची वाट लावपाक सोदला. बिहाराक इलेक्शन जाता म्हूण आज तेणें सांगला वॅक्सीन ओन्ली फॉर बिहार फ्री म्हूण जाल्यार गोंयच्याक कित्याक ना. ते बीजेपी म्हणटा ते सगळे फोटींग आनी हो दामू नायक म्हणटा तो सांगता की सगळे बेबे म्हणून. आमी गोंयकार बेबे न्हू. जेन्ना बेबी तेमकां जाय तेन्ना सीमेन बरे मनीस जरी तर सीमेन इतली एनआरआय तुमकां हे हाडटात कितें फॉरेन एक्सचेंज जाल्यार ते तुमच्या लागीं हात जोडून मागतात तेंच्यो बायल्यो रस्त्यार येतात मागोंक पेन्शन अजून तुमच्या लागीं पेन्शन दिवंक जाय. I stand here with all our workers here, entire South District here, to condemn the statement made by Mr. Damu Naik. How can humans be compared with frogs? आयज दामू नायकान पळय म्हणलां गोंयकार आमचे भाव भयणो भायर आसून जे पळय कमेंट्स दिता ते कमेंट्स दिना ते तुमकां सूचना दिता. दे आर गिविंग यू एडवायस फॉर द बेटरमेंट ऑफ गोवा. दे आर ऑल्सो कन्सर्न इफ our Goan boys and people are abroad is because they find it as a better place to earn. But at the same time, that revenue, as our South Goa district resident has told, comes to Goa. So soglo income hingaच येता. The families are living here. The entire revenue of the state also depends on the income from the people who are settled abroad. And what we condemn very strongly is because Damu Naik has tagged Goans as frogs, has compared them to animals. This is very inhuman. We are all humans. He has belittled the dignity of a human being. We condemn this statement by the BJP. It's Sandeep Tuekar for Goa 365 in Margaon. Morjim and surrounding fishermen are up in arms over the difficulties faced by the local fishermen due to illegalities. Now the Morjim fishermen have said that they are facing various problems of fishing due to other boats in the sea with motor, bullfishing, LED fishing by outsiders, light, camera, etc. They want police patrolling during the night.
All the fishermen have also said that businesses from Mandre, Keri, Morjem and Arambol is in trouble due to illegal surfing business. Listen in. आज तुम्ही जरी गुगल सर्च मारशात सर्फिंग इन गोवा व सर्फिंग इन मोर्जीम मांद्रेम आश्वेम जाल्यार कितलेशेच वेबसायटी ह्यो फॉरेनरांच्यो दिश्टी पडटात आनी ह्यो वेबसायटी जर वाडत गेल्यो जाल्यार ह्या लोकल फिशरमॅनांक हे त्रास आसा. त्या फिशरमॅनांच्यो जायत्यो कंप्लेनी आहात जेंची नेट जे उदकांत घालतात तेंची नेटाचे फ्लोटर ते कट करतात, नेटां कट करतात. त्या हेंचे फिशरमॅनांचे खूब कंप्लेनी आहात. गव्हर्मेंटाची रिक्वेस्टमेंट आहा की आमकां एक विनंती आहा की आमच्या ह्या बोटी दवरता ते एरियेक 200 मिटरांक एक 4 इलेक्ट्रीक पोल लायटीचे घालपाचे सेव करपाक. कित्याक ना हिंगा सगळो काळोख आहा, हिंगा एकूच पोल आहा तो सारकी फोकस पडना. बरो डिस्टन्साक पयस आहा, एकूच आहा. तेन्ना तुमी आनीक 4 घालपाचे आमकां आनी चोरांची तितली मागीर हें जातली. आमकां ह्यो व्हडयेच्या मोटरांक खूब ट्रबल जाता की लोक रातचे येवन चोरी करतात आनी आमकां येवन हिंगा पाऱ्याक रावचें पडटा. हिंगा व्हडयेर आमी न्हिदता त्या तुमी पुलीस प्रोटेक्शन आमकां दिवपाचें. 2-3 फारां आमकां रातीक येवचें पडटा आनी तुमी आमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिवन सेव करपाचें. आनी आमचे खूब हाल जातात, त्रास जाता. आमकां येवन 2-4 ट्रिपी मारच्यो पडटा, 2-3 आनी 2-3 फावटी एके राती जमय ना तुमी आनी आमकां जमय ना. आनी आमी परत कितें कुलाब मारल्या तुवें? आमी मोटरांक कुलपां मारल्या आसतना तरी ते काडून व्हरतात आनी ह्या बंदराक 5 मोटर चोरयेक गेल्ले आहात. ते तुमी मातशें हें करपाचें. साधारण मोटराक कितले खर्च कितले जाता? 1.5 लाख पडटा तेका 9.9 मोटराक. तेन्ना तुमी मातशें पुलीस प्रोटेक्शन दिवन आमकां गायडन्स करपाचें. परत रावंड मारपाचें म्हणटात. परत रावंड मारपाचें राती. आमकां त्रास जाता. आमी सगळ्यांनी हिंगा कुलपां मारलेली आहा मोटराक. तरी जाणटे पिवळून तेजे काडून व्हेल्ले आहा. सांकोळ हें करून तेणें हें केल्लें आहा भिमाचें. भीम म्हणटा तो तेमातलो. आनी अशें तुमी रातचे येवन हांगा व्हडयेर न्हिदता? मातशें प्रोटेक्शन दिवन आमी तुमी पुलीस एक धाडून हें करपाचें. आमकां न्हिदनात रातचे 2-3 फारां येवपाचें आनी सकाळीं उठोन आमकां परत आमकां ड्युटेक वयचें पडटा. केन्ना केन्ना आमी जागरणाक लागून न्हिदोनूय उरता आनी आमचो धंदो लॉस जाता. वचोंक आमकां मेळना. This is Sandeep Kamulkar for Goa 365 in Mandrem. कंपनी व्यवस्थापन हे विशीं कांयच उलोवपाक सोदिना. कामगारांनी हे विशीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक पत्र बरयलां. तशेंच कामगार आयुक्ताकय वचून ते मेळ्ळे पूण कांयच फायदो जालो ना. पळयात कामगारांची व्यथा. 90 कामगारांक दुसरी कडेन शिफ्ट करून कंपनीन 142 कामगारांक मात वाऱ्यार सोडल्यात. लास्ट एक्शन कितें आसतली? लास्ट एक्शन म्हणजे की आता सर आमकां जोपर्यंत आमचें सॉल्व जायना तो कन्सिलेशन जोपर्यंत चालू आहा तोपर्यंत आमी हांगासरले हालचे ना. तोपर्यंत आमी कितके वर्सांचे आहा? कितके वर्सां जाली सगळ्यांक? 31 वर्सांचे. तुम्ही म्हणजे तुम्ही आता सेटलमेंट मागता तेंचे कडेन काय कितें? सेटलमेंट मागता? तेंच्यांनी बोनस केल्लेली आहा न्हू. तुम्ही सेटलमेंट मागता? सेटलमेंटाचे लागून इलिगली सेटलमेंट त्याच्या पयलीं आमचो जाल्लो. ओके. सेटलमेंट जाल्यानंतर तेंच्यांनी बंद केले. आणि फुल्ली हार्क्रोसाची कंपनी आहा USAची 100%. सगळे जाण कामगार काम करतात. भुरग्यांनी आपले रिस्क घेवन हांगा कामार येयल्ले आहा. तरी आसतना काम करून तांकां बेनिफीट कांयच दिवना मॅनेजमेंटान. तरी आसतना ते कामाक येवन आपल्या जिवाचो पर्वा करनासतना काम केलें हांगा तेंच्यांनी. न्ही भितर कितें सेफ्टी नॉर्म्स फॉलो करतात ते? सेफ्टी म्हणजे करता कितें कामगारांक खातीर कितें सेफ्टी आसा भितर? सेफ्टी कांयच ना. झिरो. तरी तुम्ही काम करता? ते डेंजर केमिकल आहा तरी आसतना भुरगे काम करतात तशें. फक्त मास्क आनी चश्मा तसले कितें दितात आनी ग्लावज. तेच्या वयर कांय ना. एक ड्रम सुद्दां कोणाचेर पडलो वतलो जाल्यार ते मॅनेजमेंट आपल्याचेर घेयना. तेणी आपली मागीर लीव घालपाची आपली. तुम्ही कितें म्हणटा इलिगल आहा तेंचे सगळें? चालू आहा. गव्हर्मेंटान परमिशन का दिवना. गव्हर्मेंट आतां आयकत ना.
न्ही तुमकां आतां कामांक परत घेवचें अशें म्हणटा तुमी काय उलयच ना जाल्यार आमी काय कितें सांगपाचें आमच्या वांगडा कितें सांगताले कितेंच सांगना थंय वयता थंय कितें सांगना अशें कितें आमकां सांगत ना तें आमची ऑलरेडी मिटींग आसा 26 तारखेक तरी त्या पयली कंपनी बंद केली एक तो सरकाराक सुद्दां जुमान ना पळय म्हणजे HR म्हाका दिसता व्हडलो कसो आलो कोणाकच आयकना तुम्ही मुख्यमंत्र्या कडेन गेले गेले स्थानीक आमदाराकडे गेले मुख्यमंत्र्याकडे गेले आमी लेबर कमिशनाकडे गेले आमी पुलीस स्टेशनान गेले कलेक्टराकडे गेले आमचे नुसते 4 युनियन कमिटी नुसती 15 दीस सगळ्याकडे भोंवता पूण कोणाक हेची फिकीर पडलेली ना हे केन्ना बंद केले तेंच्यानी ही आता जाले आमकां 3 दीस पयलीं हेंच्यान लॉक मारले आमी नायटीक आसले 21 तारखेक सडनली ते आमकां एक सेक्युरिटी हांव भायर रावलो लास्ट सगळ्यान लॅबा खातीर सगळे इन्स्ट्रुमेंट बंद केले तो म्हाका म्हणलो सेक्युरिटी म्हणलो फोन केलो आनी म्हणलो पावसांत फोन केलो तूं भायर वच म्हणलो आमकां कंपनीक लॉक मारूंक जाय आनी लॉक मारले आनी थंय नोटीस पळय बरयली की आमकां 3 दीस पेड हॉलिडे म्हणून बरयले इतलेच बरयले आयज आमी कामाक येयले कामाक येयले लॉक मॅनेजमेंट कितें म्हणटा कित्याक बंद करता अशें म्हणटा ते लॉस म्हणटा लॉस म्हणटा न्हू लॉस खंयचे लॉस आमी दीस रात काम करता 24 तास आमी काम करता खंयचे लॉस 19 तारखेपासून आतां माल आमचो गेलो खंय तर लॉस जाले कितें आमकां सांगत ना तें आमची ऑलरेडी मिटींग आसा 26 तारखेक तरी त्या पयली कंपनी बंद केली एक तो सरकाराक सुद्दां जुमान ना पळय म्हणजे HR म्हाका दिसता व्हडलो कसो आलो कोणाकच आयकना तुम्ही मुख्यमंत्र्या कडेन गेले स्थानीक आमदाराकडे गेले मुख्यमंत्र्याकडे गेले आमी लेबर कमिशनाकडे गेले आमी पुलीस स्टेशनान गेले कलेक्टराकडे गेले आमचे नुसते 4 युनियन कमिटी नुसती 15 दीस सगळ्याकडे भोंवता पूण कोणाक हेची फिकीर पडलेली ना हे केन्ना बंद केले तेंच्यानी ही आता जाले आमकां 3 दीस पयलीं हेंच्यान लॉक मारले आमी नायटीक आसले 21 तारखेक सडनली ते आमकां एक सेक्युरिटी हांव भायर रावलो लास्ट सगळ्यान लॅबा खातीर सगळे इन्स्ट्रुमेंट बंद केले तो म्हाका म्हणलो सेक्युरिटी म्हणलो फोन केलो आनी म्हणलो पावसांत फोन केलो तूं भायर वच म्हणलो आमकां कंपनीक लॉक मारूंक जाय आनी लॉक मारले आनी थंय नोटीस पळय बरयली की आमकां 3 दीस पेड हॉलिडे म्हणून बरयले इतलेच बरयले आयज आमी कामाक येयले कामाक येयले लॉक मॅनेजमेंट कितें म्हणटा कित्याक बंद करता अशें म्हणटा ते लॉस म्हणटा लॉस म्हणटा न्हू लॉस खंयचे लॉस आमी दीस रात काम करता 24 तास आमी काम करता खंयचे लॉस 19 तारखेपासून आतां माल आमचो गेलो खंय तर लॉस जाले गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. The war continues between the BJP and the independent MLA Prasad Gaonkar. Now on Wednesday evening, Navnath Naik, the president of BJP Sangye Mandal, and Suresh Kepekar, general secretary of BJP South Goa Mandal, condemned Sangye MLA Prasad Gaonkar's statement against Damu Naik and Ramesh Tawadkar. Earlier in the day, the MLA of Sangye Prasad Gaonkar had already withdrawn his support to the BJP government and had come down heavy on the BJP government and especially some leaders and the Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Watch. आरोप केले आरोप करत असताना त्याने आमच्या मुख्यमंत्र्यांचेर आरोप केलो आणि आमचे एक्स मिनिस्टर रमेश तवडकर तसले आमचे एक्स MLA दामोदर नायक यांचो तांकां स्क्रॅप म्हणले. आता तांकां स्क्रॅप म्हणपाचें फाटलें कारण म्हाका तरी काय समजना कारण आयज रमेश तवडकर जावं बाकीचे दामू नायक आसा हे लोकांनी निवडून दिले त्या टायमाचे आमदार आनी रमेश तवडकर मिनिस्टर यांनी बरें काम आदिवासी समाजा खातीर जावं बाकीच्या सगळे अन्य समाजा खातीर तांणी भरपूर काम केलें आसा आनी प्रसाद गांवकारान आज तरी विड्रॉ काडलो जाल्यार म्हाका तरी दिसता हेणी विड्रॉ केलो जाल्यार कांय आमकां फरक पडना कारण आमच्या सरकारा कडेन अजून भरपूर बहुमतान आमी सरकारां आसा आनी सरकार जर सारको चलना सरकार जर काम करना जाल्यार म्हाका दिसता हेजे पयलीं तो सरकाराच्या भायर सरपाक आज इलेक्शन लागीं आसा म्हणून काही नकरे करता काय दिसता पळोवपाक पण
आर्थीक दृश्टी बाकीचे सगळे प्रॉब्लेम आसा आनी ह्या प्रॉब्लेमा भितर तो हें सरकार चलयता आनी अश्यो मदीं डिस्टर्ब करपाचे काही लोक आसात ते डिस्टर्ब करीत रावतात आमकां कांय फरक पडना पण आमची जे सरकाराचें काम आसा आमी प्रमोद सावंताक आमचो फूल सपोर्ट आसा प्रमोद सावंत जे सरकार चलयता ते बरेपैकी चलयता अशें आमकां सगळें दिसता सपोर्ट विथड्रॉ केलो आनीक आपूण ह्या सरकारा पासून ना ही सकाळी घोषणा केली आनी घोषणा करतना ताणें एक काही शब्द एक तर सुरवातेक ताणें आमच्या सीएमाक बेजबाबदार वक्तव्य करता अशें एक शब्द म्हटले त्याच बरोबर भारतीय जनता पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी दामू नायक आनी भारतीय जनता पक्षाचे उपाध्यक्ष रमेश तवडकर हांकां स्क्रॅप मटेरियल म्हटले ह्या शब्दाचो आमी सामको निशेध करता एक तर दामू नायक सारखे आमचे पयलींचे म्हणजे भाजपचे खंबीर अशे नेते विरोधी पक्षांत सुद्दां आसतना अशे प्रश्न खंबीर मांडटाले अशे नेत्याक ताणें स्क्रॅप म्हटलो त्याच बरोबर रमेश तवडकर माजी मंत्री आसलेले आयज ते SC ST कॉर्पोरेशन कमिशनाचे चेअरमॅन आसात तांकांय बी स्क्रॅप मटेरियल म्हटले हेजो आमी खऱ्यांनीच निशेध करता आयज ताका खबर ना की रमेश तवडकर हेणी जेन्ना तो ट्रायबल मिनिस्टर आसलो त्या टायमाचेर तेणें कितें कितें ह्या सांगे मतदारसंघा खातीर केल्लें गोंयचे खातीर केल्लें पण सांगे मतदारसंघा खातीर तेणें कितें केल्लें हें तें कांयच खबर ना ज्या टायमाचेर हेजे पयलीं म्हणजे उटाचें आंदोलन जाल्लें ज्या टायमार आमकां ST स्पेशली म्हणजे आमकां न्याय दिवपाक जाय आसलो आमकां त्या स्टेटसा भितर घालपाक जाय आसलो त्या टायमाचेर रमेश तवडकरान कितलें योगदान दिल्लें हेंय तें खबर ना आयज हो फक्त म्हणजे मेळत तशें स्क्रॅप मटेरियल अशे शब्द वापरता रमेश तवडकरान सांगे मतदारसंघात तशें पळयलें जाल्यार खुबशें काम केल्ले कडेन आसा सांग्यार 4-5 ग्रावंड आसात ह्या ग्रावंडा खातीर ट्रायबल सब प्लॅनांतल्यान ताणें पयशे दिल्ले वेल्ले साळजिणी रोड आसा ह्या रोडा खातीर ताणें म्हणजे संपूर्ण रोड ट्रायबल सब प्लॅनांतल्यान ताणें पयशे दिल्ले आनी त्या टायमाचेर ताणें काम केल्लें कांय ना म्हणजे 22 स्किमी रमेश तवडकरान सांग्यावेल्या न्हय तर अख्ख्या गोंयच्या लोकां खातीर तेणें केल्लो अशा मनशाक ताणें स्क्रॅप मटेरियल म्हटलो हेजो आमी खऱ्यांनीच परत एकदा निशेध करता अशे नाका जाल्ले शब्द रमेश तवडकर किंवा दामू नायक सारक्या मोठ्या लिडरांक ताणें म्हणपाक जायनासले आयज तो उलयतना ताणें ऊस उत्पादकाचेर खुबशे प्रश्न अशे काडले की आपूण सीएमा कडेन एक डेलिगेशन घेवन गेल्लो सीएमान ताका आपल्याक केअर करुना आपल्याक कांय म्हणजे सारको रिप्लाय दिवना असो एक नाका जाल्लो ताणें स्टेटमेंट केलो तशें पळयलें जाल्यार सांग्यार खुबशे ऊस उत्पादक आसात सांग्यार खुबशे शेतकरी आसात ह्या शेतकऱ्याचो प्रश्न केन्ना म्हणजे तांकां म्हणजे तेंचे म्हणजे तांकां पयशे जे तांकां मेळपाक जाय आधारभूत रेट जी आसा ती मेळपाक जाय त्या खातीर केन्नाय तो त्या शेतकऱ्याक घेवन सीएमा फुडें गेलो ना फक्त हें डेलिगेशन म्हणजे की कोण तरी एक पात्रांव आसा तो पात्रांव ते ऊस फॅक्टरी चलयतलो अशें म्हणून तांकां घेवन गेलो म्हाका दिसतालें की ह्या ऊस उत्पादकाक ताणें घेवन वचपाक जाय आसलें म्हणून कळटा की तो तेजो शब्द कितें म्हणटा ते सांग्यार IIT आमकांय दिसताली IIT जावपाक जाय पूण IIT आतां कोणें करपाची IIT जें काम जें आसा मुखार व्हरपाचें आमदाराचें आसता स्थानीक आमदाराचें आसता हें काम ताणें करुना कारण तो आयज गव्हर्मेंट लँड आसा ही गव्हर्मेंट लँडाचेरच IIT जावपाक जाय आसता कारण गव्हर्मेंट बेस्ट पयशे मेळत थंय घालून जमीन घेवन ती करपाक शकना पूण हे आमदार हो आमदार कोमुलदार सुशेदार अशे सारकी जमीन जी आसा ही जमीन परत परत दाखोवपाक लागलो म्हाका दिसता सरकाराची जमीन आसतना ह्या कोमुलदार न सुशेदार ह्या जमनीक वयचे परस सरकाराची जमनी भितर खंय तरी प्रोजेक्ट करप वा सरकाराक फायदेशीर आसता आनी त्या जमनीक कशें कितें आसता हें तुमकांय खबर आसतलें म्हाका दिसता त्या कारणां खातीरच तो थंयसर गेल्लो आनी आयज सरकाराचेर नाका जाल्लें उलयता. Sandeep Tuekar for Goa 365 in Sangay.